लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंटाच्या वतीन आम्ही मेगा जॉब फेअर प्रत्येक फावटी वेगवेगळ्या जाग्याचेर लायता. आज श्यामाप्रसादचो मेगा जॉब फेअर अप्रॉक्सिमेटली 5,000 ऑपॉर्च्युनिटीज अवेलेबल आसा. मोर दॅन 150 कंपनीज हांगासर गोंयच्यो पार्टिसिपेट जाल्यात. आमी सगळ्या जाणांक अपील केलां की सगळ्या जाणांनी गोंयांतले भुरगे जे हांगासर आयल्या त्या सगळ्या जाणांक ऑपॉर्च्युनिटीज दिवच्यो आणि सगळ्या जाणांनी आपल्या करियराची सुरवात म्हणून ही अशा पद्धतीची ऑपॉर्च्युनिटीज घेवची ही हांव युथाकूय बी अपील करता की ह्या जॉब फेराचो फायदो तेच्यांनी चडांत चड मोठ्या प्रमाणात घेवचो, जेणे करून आज एकाच दिसा 5,000 भुरगे जॉबाक लागो येता. आमी जे अनएम्प्लॉयमेंट म्हणटा ताच्या पेक्षा खंयचो तरी जॉब घेवप आणि आपल्या करियराची सुरवात करप ही गरज आसा. आणि त्या शिवाय म्हणजे फ्युचर हे घडूंक शकना. म्हणून हांव तांकां अपील करता की तांच्यांनी ही ऑपॉर्च्युनिटीज घेवच्यो. सीएम सरकार जेन्ना प्रायवेट जॉबाचे जॉब फेअर करता तेन्ना खंय तरी भुरगे मातशे फाटी सरतात. सो त्या भुरग्यांक फाटी सरना. भुरगे खूब जाण जे आहा रजिस्टर्ड करता बट ऑफर दिल्या उपरांत एक 2 गजाली खातीर कदाचित म्हणजे तांकां आपली सॅलरी कमी दिसता आसतली दिता ती ओके, किंवा थोड्या जाणांक थोडेशे म्हणजे थर्ड शिफ्टीनी बी काम करपाची गरज अशें दिसता. पूण हांव ताका सांगपाक सोदतां की थोड्या दिसाच्या भितर आमी तेंचे डेली वेजीस आनी एक्सपिरियन्स बेसिसचेर वेजीस ह्यो दोनूय बी वाडोवपाचे आसा पयली गजाल. आनी जो कोण ताका कंपल्सरी एप्रेंटिसशीप घेता आसत जाल्यार ताका प्रॉबेशन आनी कंपल्सरी करपाक जाय. हाजेरूय बी सरकार वर्कींग करता कशा पद्दतीन करप तें. आनी तिसरी गजाल हेन्सफोर्थ आमी तांकां म्हणजे लेबर हितूंतल्यान वेगवेगळे ऑपॉर्च्युनिटीज जशें स्कॉलरशीप म्हटलें हांवें, मेडिकल हेल्प म्हटलो, इवन दो जाता जाल्यार आमी बस ट्रान्सपोर्ट हितून सुद्दां तांकां फॅसिलिटीज ज्यो आसा त्यो दिवपाच्यो आसा. म्हणून सगळ्या जाणांनी अशा पद्दतीच्या प्रायवेट सेक्टराचो बेनिफीट घेवचो. हालींच आमी डिक्लेअर केलां दोज वर वर्कींग मोर दॅन 20 years ओके, तांकां वन टायम बोनस म्हणून आमी 15,000 रुपीज फाटले फावटी 1 मे दिसा आमी 10 जाणांक दिले सुद्दां दाखोवपा खातीर बाकीच्यांचें रजिस्ट्रेशन आनी हेची सुरवात केला. अशा पद्दतीच्यो सरकारा कडल्यान वेगवेगळे बेनिफीट तांकां आमी दिता. पूण खंय तरी कंपनीज ब्रेक दिता मागीर एकदां जॉबाक लागले. आमी पर्सनली आतां मॉनिटर करपाक सुरवात केला आणि आमच्या सगळ्या लेबर इन्स्पेक्टरांकूय सांगलां की तेंच्यांनी प्रत्येक IDC वायज अशा पद्दतीन कितल्या गोंयकारांक घेतले, कितल्या जाणांक कन्फर्म केले हे आमी स्वता लेबर डिपार्टमेंटान आमकां मॉनिटर करता.